सर तुमकां अशें दिसना जेन्ना तुमी ल्हान आशिल्ले तुमकां सदांच सुपरविजन जाताले घरा कडेन खंय वयताय ते तुमगे खंय फॅमिली मेंबर खंय वयताय ते सदांच सुपरविजन जालें तुमकां अशें दिसनासलें की आमकांय अशें एक फ्री लायफ आसची ना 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 तेन्ना हे एका बाबतींत आमकां सुपरवायझिंग नासलें वसाय फुडें म्हणपा आमगे आवय म्हणोन केद्दे राती पुलीस येयली जाल्यार देर काडून ती फुडें पयली रेट मारूं सर हेजे व्हडलें काळीज कशें तुमचे मम्मीचें नांव म्हणटा की एक भुरग्याक धाडप अशें ना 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 तें म्हगे आवयच मनान हाडलें ती एक चीड हाडली मनाक आपणाक घोवाक कशें त्रास केलो ते आनी ही परिस्थिती जाली आमची घडलें एक्चुअली तुमचे काळीज स्ट्रॉंग जालें सामकें शहरांसून तुमकां वयर हय आनी इतलें जावन आमी सुमराचे जातरीत हांव लोकांक खूब हेल्प करूंक लागलो आतां सोशल वर्कर म्हणटाय तसली खूब केला मगे खूब तुका आसोलना मनीस मेळटले कुंकळे मनीस मेळटले काणकोण मेळटले केपें मेळटले म्हणजे तुमी अशी बातमी काडली जाल्यार सर एज अ सोशल वर्कर म्हणजे सदांच हेल्पूच करप अशें आसा ना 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 तशी न्ही हेल्प तशें न्हू तें तुजी हांव परिस्थिती जाणा आनी तूं परिस्थिती प्रमाण म्हजे बले येता आनीक हांव मातसो सुमरा आसा म्हज्यान तुका हेल्प करूंक जाय जाल्यार मुद्दम करूंकूच जाय साप करपाकूच जाय हें तुजें कर्तव्य मनीसपणाचें मनीसपण म्हणटाय ताका एज अ सोशल वर्कर म्हणजे आजकालच्या भुरग्यांक आमी कशी म्हणजे आमची पिढी धरा सोशल वर्क म्हणजे एक्झॅक्टली कितें सोशल वर्क तेंच सांगता न्हू तुका पळय आतां हांव पणजे येयला हांव 1963 हांव वोटर फर्स्ट पयलो वोटर सांगतो आतां आनी तेन्ना सावन जायते सीएम पळयले जायते मंत्री पळयले जायते MLA पळयले कळ्ळें जेन्ना हांव 76 पणजे आयलो न्हू तेन्ना म्हाका प्रत्येक डिपार्टमेंट प्रत्येक हें सगळे म्हजे कडेन तेंचे बरेपण आसलें आनी हे मंत्री आसले हे MLA आसले हे व्हडले व्हडले ऑफिसर आसले जेन्ना रिटायर जातरी तांकां कोण हायना आसलो कोणूच खायना आसलो केअर करना आसले आनी अजूनय करनाय त्या टायमार एक मंत्री कोण ना तो पावलो म्हजे बलें एक MLA कोण ना तरी तांकां कोण हायना बरें मगे ते डिपार्टमेंटाक काम आसलो मरे मातशें सांगता तूं हांव तांकां घेवन गेला हें म्हजें सोशल वर्क दुसरो एक ऑफिसर येयलो तो एक टायमार व्हडलो आसलो पूण तो ऑफिसर रिटायर जाता ते कोण हायना आनी हेज्या फुडें हायना आनी आजूनय हायनाय जो कोण रिटायर जालो तो गेलो अशी लोकांची मेंटलिटी आहा पूण हांव रिटायर जाता तांकां पयलीं जाप दिता हें म्हणजे पयलीं एक्चुअली कशें मेळटा म्हटल्यार कशें कित्या खातीर जाता ह्यो गजाली पावरान आसता तेन्ना आमी म्हटल्यार भरपूर काम करता मागीर त्याच मनशाक ना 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 पावर आसता तेन्ना थोडे ऑफिसर खूब बरे आसले हांवें पळयलाय लागींच्यान पळयलाय थोडे मंत्री बरे आसले थोडे MLA बरे आसले आनी तुका सांगता पळय आमी पुर्तुगेजाक धांवडायलो कळ्ळें कित्याक धांवडायलो आमकां फ्री स्पीच करूंक मेळना आसली ना म्हणल्यार आमकां जर जाय तें हें करूं जायना आसलें कितेंय वागड जाल्यार तेंच्यांनी हिंच्याय टायमार आमोन भितर उडोवंक जाय इतलें केलें आमकां फ्रीडम मेळ्ळें मागीर आमची इलेक्शन जाली आमची राजवट घडली तुका सांगता त्या टायमार थोडे सीएमान लागून हांवें हेंच पळयलां एक सीएम एक डायरेक्टर हाडटा आनी ताका बसयता अरे हेगे तूं एक काम करूंक जाय सर ना हें हितून बसना तुका आपणाक कितें हाडला हें करूंक जाय असलीं कामां जाल्लीं म्हाका खबर आहा ही लोकशाही म्हणना हेका पुर्तुगेज शाहीच जाता आनी तें अजूनय चलता तुका तेंवूय सांगता तुका पळय आनी तुका आनीकय सांगता हे आतां कोण मंत्री आसतले कोण MLA आसतले कोण ऑफिसर आसतले ते रिटायर जातले पूण म्हजी कुडी जीव आसता जाल्यार हांव केन्नाय रिटायर जावचें ना लास्ट लागून आनी हेच मनीस चुकोन म्हाका येवन सांगतले बाबा ते म्हगे आयकना रे म्हूण पूण हांव तेंगे तें वांगड केलें म्हाका हें करचें ना तेंगे हेल्प करतलो कळ्ळें तुका तशें आतां तुका सांगता एक मंत्री आहा तेका हाती म्हणाय हात्ये म्हणजे हात्ये म्हणपा जाता अशें मिनींग तेगे हितून जॉब आसताय
जॉब आहे, एक समज 25 जॉब तो मंत्री तुझ्याकडे हा, तो आपण 10 दवरता आणि 15 हे तुगेल्या बरे बरे कोण मंत्र्यांक कोण तुगे आहाय ते MLA एक वाटता आणि ते कशे काढते म्हाका सांगतो का. म्हजे बोलेन जायत जाण अजूनही कॉला बिला खूप जाण घेत येताय, पूण मगे पयलीं ते हांव ना म्हणटा. पयलीं खूप जाणां कडेन मागोन काम करून गेलाय आनी कोण व्हडली पोस्टार लोन जावन गेले, पूण मागीर म्हाका दिसलें हांवें फावोर मागप, एक बरो भुरगो फाटीं पडप आनी तेजी हांवें हत्या केली कितें अशें म्हाका दिसोन हांवें तें मागीर कितें केलें, हें जात जा पळय. ते रॉंग ते म्हजें मातशें रॉंग जालें त्या टायमार म्हाका कळ्ळें ना. पूण आज तुजे तो मंत्री तो हें करता आनी कोणूय ते वयताय आनी तांकां मेळटा एक MLA, बाबा म्हगे चेडो नाल्यार म्हगे चेडूं ग्रॅज्युएशन जाले कडेन हांवें म्हागे जॉब आसला पळय ना कित्या जाणा म्हाका तो त्या हितूंतलो एकूच जॉब दित म्हणला. दुसरे मंत्री आसलो ते कॉन्स्टिट्युशन आनी कोण वयताय त्या मंत्र्या बोले अरे म्हणलें ज्या ना तेणें म्हाका एक जॉब दित म्हणला पळया मागीर. अशें करून म्हणलें वाटी घातल्या भशेन बाजारांतले अशें दिसताय कळ्ळें. आनी तो 10 आसता ते आपणा भशेन करता म्हणजे वाटी घालून येयलाय बाजारांक. जॉब म्हणटे मेरीट प्रमाण जावंक जाय जाल्यार तेन्नाच हांव सजमतलो ही आमची लोकशाही स्वतंत्र मेळटा म्हणून. नाजाल्यार हांव केन्नाय मानूंक शकना, कित्याक म्हाका भितरल्यान खूब दूख जाता. पूण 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 कितें जालां आजुनूय जाता, सदांच जाता. तूं आतां पाऊसकारा पळय मरे, तेन्ना मंत्री आसलो कितली जॉब गेल्ले, कित्याक भायर उडयले ते मेरीट प्रमाण जाल्यार कोणाच्यान भायर उडोवंक जावचें ना आनी ते मेरीट प्रमाण जायना आनी हेजे फुडें जावची ना. पूण कशी जातली जाण तूं मुद्दम लक्षात दवर. तुका खबर ना ताई 74 हें जाल्ली CM आनी तेन्ना अमके जॉब हे आहले लुगार कित्याक मेडिकलाक आनी ते मेडिकलाक लुगार आसतना तेन्ना एक बोवाळ पडली 60,000 दिल्यार एक लुगार मेळटा म्हणून बोवाळ पडली. मागीर स्टुडंट रोडार हेजेर येयले, रस्त्यार येयले आनी तेमी बोवाळ केली आनी तेन्ना मेरीट प्रमाण म्हूण जालें. कळ्ळें तुका. अशें पयशे घेवन घे म्हूण करी तेका लोकशाही म्हणून जायच ना. जो पर्यंत हेजे प्रमाणे हें जायना मेरीट प्रमाणे तेका हांव लोकशाही म्हणून केन्नाय सदमन. आतां तूं सांगता तूं एक पार्टीचो ते एक पार्टीचे, तुका थोडे मनीस वावरताय तुजेर हेगे वावर तुजेर एगेन्स्ट आहाय. जेन्ना तूं येता आनी तूं सत्य आसता तूं दाव दोन रावता तेका बोले हे गेलो म्हण तूं आतां तूं कितले व्हडलो शिकलो जावं एकच जॉब तितले दिवंक जायना अशें म्हूण मंत्री सांगताय. कळना. हें हांवें खूब पळयलां. तूं प्रूफ दी म्हणल्यार लागून आमचे कडेन सांगपाक खूब मनीस आहाय. कळना. हें अशें जावपा जायना. कोणूय कोणाकय वावरलो प्रत्येक आधार हे रायट हा खंयच्याय एका वोट दिवपाचो, कोणाच्यान आडावंक जायना. पण सर मॅडम कोण गेल्यार एक्चुअली हेका लागून गव्हर्नमेंट जॉबावयलो विश्वास तुट्टा न्हू भुरग्यांचो. तुट्टा. अरे एक सांग कितली जाण जीव दिवन मेले, व्हडले व्हडले ग्रॅज्युएशन जाल्ले कित्या लागून जाले. ते एग्जाम दिताय ते येताय आनी अशें जाता न्हू एक जॉब येताय 1-2-3 अरे ना तो पयलीं घेयलो मरे तेणें म्हणटाय. तुमी पब्लीक कित्याक करता, पब्लीश कित्याक करताय, लोकांक एप्लिकेशन कित्याक मागोवन घेताय शेकड्यांनी. म्हणटकीर हेका आमी लोकशाही हांव जरी म्हणूंक शकच ना. कोणाकय राग येयला येवं दी कळ्ळें. नाजाल्यार तेमी तेंची अड्ड्यार हात दोन सांगचे आमी अशें करिनाय म्हणून. आमी मेरीट प्रमाण करताय मग अड्ड्यार हात दोन तेमी सांगचे सदमल ना अशें म्हजे विचार हो हांव. हय. आनीक आमी एक मातशे फ्रीडम फायटर म्हण एक नांव आहा इतले कामां आमकां लज दिसता. आतां हांव अध्यक्ष आहा, हांव खंयच्याय पार्टी मनीस न्हू. आतां तुवें कितें वांकडी केलें हांव तुका सांगतलो तुवें वांकडी केलो म्हणून. म्हाका हीच पार्टी येवंक जाय तीच पार्टी येवंक जाय. आतां हांव अध्यक्ष जाल्ले तें सामकेंच सोडून दिलां. कळना. तें सोडून दिलां कित्याक हांव पॉलिटिशना मनीस न्हू, हांव पब्लिका मनीस. सदमलो. सर आता तुम्ही सांगले जॉबा बद्दल. हय. हे जर जॉबाची सायड गव्हर्नमेंट जॉब आसूं प्रायव्हेट जॉब आसूं तेन्ना खंय कितें जालो आसतलें जर त्या भुरग्यांनी बिझनसांनी वचपाक जाय तुम्ही पावला जावलेले स्ट्रगल्स काडले ते करूंक जाय पयले तेंची पावला किंवा पयले स्टेप्स कितें आसपाक जाय कारण सगळ्यांचो फायनान्शियल बॅकअप नासता. तुमकां नासलो तो टायम वेगळो आसलो ना तो टायम वेगळो आसलो. कशें कितें करून भुरग्यांनी एंटर करपाक जाय. आतां पळय आवय बापूय आपणा भुरग्याक कसंय करून शिकयता कितें करता. थोडे शिकनाय
पूण त्यांचो फुडार आस न्हू, फुडार आहा आनी शिकलं तांकां जर अशें करून मध्या मदें तांकां कॅट जाता, मॅरीट म्हण तेन्ना थिंगाय त्रास जाता. पूण इतलें जालें म्हणटरीच आवयच्या बापायचेर खूब ताण येता. कित्याक आपणा भुरगो शिकला, हें करतलो, भुरगो कितें करीत काय, जीव दीत काय, घर सोडून वचत काय, कळ्ळें. आवय बापाय आपणा भशेन करतलो, कितें जाल्यार हो बिझनेस कर, तो बिझनेस कर, ते करतरी ते भुरग्यांनी मागीर तांकां म्हणजे आपणा हेच दोळ जॉब मेळपाचो. आपूण आतां शेत करले जाल्यार आपणा लोक आसतले अशें म्हणून जायना. जर आवय बापायक दिसता आपणा चेडो व्हड जावचो तेन्ना अशें जायना. मेरीट प्रमाणे ताका जॉब मेळना जाल्यार कितेंय करून पोट भरपाक कितें तरी करचेंच पडटलें आनी करूंकच जाय. आतां हांव तुका सांगता, MRF म्हूण एक कंपनी आहली आनी ते MRF कंपनीक आमची कोंकळकार म्हणल्यार कोणूय घेयना आहले. आनी थिंगा एक मायकल म्हूण आमचो मॅनेजर आहलो म्हजे शेजारी. आनी आमगे देसाय म्हळ्यार चडच घेयना आहले, कित्याक ते निश्टायक जाय, हें जाय, आनी आमी मातशी मस्ती अशें म्हणून तेंगे एक शाप पडलो कड्या. आमी आतां मस्ती नाय रे, पूण सांगता तुका ते एक पडलो कड्या. कित्याक पयलीं सान आमकां पुर्तुगेज गव्हर्मेंटान 5 सेर करून मारले. जेन्ना जेन्ना तेंचेर आक्रमण हें जालें तेन्ना आमची शेतां बितां सगळीं काडून दुसऱ्या नांवार लॉन केलो कळ्या. हिस्ट्री आमच्या कोंकळ्याक कडेन आमगे सांगचें कोंकळकारांनी, हे रामनाथा नांवार आहा ते जयराराव नारा असं म्हण सांगचे. आतां कोंदाजी ते लोगार आहाय ते आतां जाता ते इंडिपेंडन्स जावन तेमी हाती गेला ते दुसरे. पूण पुर्तुगेज टायमार कोण आमचे हिंदू आहले त्यांचे नांवार तो लास बीस म्हण ते नासले. हय हय जालें जालें ना तेच सांगता. म्हणटरीत ते आमकां शेतांय आमच्याक नासलीं आनी कोंकळ्यान तर आमकां सामकीच परिस्थिती सामकी बिकट आहली. शिकपा लागून आमी कोंकळ्याक खूब फाटीं पडले. कारण पुर्तुगेजान आमकां थिंगा सोन हिंदू आहलो तांकां तकली वयर काडून दिलो ना. हांव हिंदू कॅथलीक म्हणना, ते कॅथलीक लोक हाय ते आमचेच भाव, तांकां कन्वर्ट केलाय पूण आमचे रक्ताचे, एक रगत आमचे. पूण तेणी कितें केलें, तूं कन्वर्ट जायना, तुगे नांवार पडला वचना. हे पुर्तुगेजान करून कोंकळकारांची इतली हाल केले, चुकोन उरले म्हणून आमी उरले. तुका हांव कशें सांगलां आमी बापूय हें जाता मेलो तशें तशें. पूण खरी खबर त्या सांगो लागून हें जाताय. हरी कोंकळकारान सांगचें खरी जाल्ले वो ना ते. हय तर आतां आमचो यंग जनरेशनाचो हय हय ते हांव सांगता. यंग जनरेशन कितें करचें सारकें खरें बरी खबर. आनीक दुसरी कितें आहा, गव्हर्मेंट जॉब म्हणटा न्हू तूं, गव्हर्मेंट जॉब इतली नाय ते. आमगे लोक आतां 15-16 लाख आहा, 50 जॉब येयले, इतले जाणांक दिवंक जायना. जालें बरें आहा, पूण तो जॉब दितना मेरीटपणान दिवंक जाय. एक जालें. दुसरी गव्हर्मेंटान जायती स्किमा आहाय, त्यो मागीर पॉलिटिकल हें कोण तुका दिना ती स्कीम, ते रॉंग. ते गव्हर्मेंटान करूंक जायना. ती स्किमी ओपन दवरूंक जाय. कराय तुम भुरगे काम, हें कराय तें कराय, तांकां प्रत्येकाक हेल्प करूंक जाय. कितें सगळेच गव्हर्मेंट जॉब मेळप ते आतां आमी कितें हें आमकां दोळ्यान दिश्टी पडटा, कानान आयको येता, सगळें आहा. एक तूं आतां एक बिझनेस करता, तुज्यान थिंगा 5 भुरगीं दवरूं जाताय, ते 50 दवरूंक जायना न्हू. तशें करून गव्हर्मेंटाकय लिमीट आहा, कितलो जॉब दिवचे, कितले हें करचे, ते प्रमाणे ते करताय. हय सर, पूण आतांचे भुरगे खऱ्यांनी तांकां जॉब नाका, स्वताचे कितें करचेशें दिसता आनी ते देंवताय त्या आपल्या कामाक, बिझनसांक देंवता. पूण जाता कितें, एकदां फेलियर मेळटा, दुसऱ्या फेलियर मेळटा. ते भुरग्यांनी ते कशें कंटिन्यू ध्येयान कशें परत उबे रावचे. ना ना तशें ना. ते पळय ते आतां हांव म्हगेल्या हेजेर सांगता. हांवें एजेन्सीन ते म्हगे बिझनेस स्टार्ट केल्ले आनी म्हजो लोकांनी थिंगा हें केल्लो सुमार. अरे हे पळय आहा, 2-3 जाण येवन 3 म्हयन्यान सोडून गेले आनी तुजी परिस्थिती तीच जातली. ते आयकोन हांव भिलो ना की जात ते जावं म्हणलें. तो समज आतां हिंगसान मडगांव एक कोण वयता आनी वाटेर बसी एक्सिडेंट जाता आनी मरता, आनी दुसरी दिसा म्हणटा अरे हांव वयची ना, हांवूय मरतलो. तशें जावंक जायना. तशें करून म्हजी बिझनेस तेमी सांगलें मग हांवें सोडलें ना. त्रास म्हाका खूब जाले. हे म्हजे रीज काफे रीज पळय आहा, तुका सांगता हिस्ट्री. ती 19
76 हांवें स्टार्ट केल्ले मगे तेन्ना भुरगीं बी ल्हान आनी ओनली वन हांव आनी म्हाका एक 2 फ्रेंड म्हण आहले इतलेच. त्या टायमार काटाकुटू करून ते मुगेले एक एक बाटली 2 बाटल्यो सोऱ्याच्यो थोडे तांदूळ थोडे हे करून हांवें ते स्टार्ट केले. कित्याक म्हजो अदमास केलो न्हय आमी अब्बा हे म्हजो अदमास करताय हे म्हजी मना हे केले आनी अशें जावन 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 ते म्हगे जाग्यार पडले. आनी तेन्ना पुलीस डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट एक्सायज डिपार्टमेंट अकाउंट डिपार्टमेंट हे म्हजे सगळे हळू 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 फ्रेंड जायत येयले. आनी ते म्हाका गिराक घालूंक लागले म्हजे कडेन गिराक बरें येवंक लागले. आनी जेन्ना जेन्ना तुमी खूब आयकलां आसतलें आनी कळटा रिकॉर्ड आसतलें सस्पेंड जालो कोणा आनी कितें केलो ते सगळे पुलीस डिपार्टमेंट सगळे चड म्हजे बोली आसताले. आनी तेन्ना म्हाका खूब त्रास जाय पूण तांकां मात लागून मना हें धरना ना तांकां हेल्प करीत आहलो. अजुनूय जायते पुलीस आसतले तुमकां सांगतले हे रीज म्हण तें कितें तें. पूण तुमकां जेन्ना जेन्ना फेल्युअर येताले तेन्ना तुमकां सामके अशे हताश जायनाले निराश जायनाले पूण कशें उठ्ठाले तुमी? ना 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 हांव कसोय जाल्यार सक्सीड जातलो हे मनांत धरलो म्हूण हांव आज आसा. ते जर अरे रे रे ना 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 म्हाका नाका म्हूण जर सोडून गेल्लो जाल्यार म्हजें तें जायना आहलें. आनी तेन्ना म्हाका भुरग्यांचोय सपोर्ट ना कोणाचोय सपोर्ट ना. भुरगीं म्हणजे ल्हान कळना. म्हाका हांगा एक प्रश्न दिसता मे बी प्रश्न रॉंग आसपाक शकता टेक्निकली. जेन्ना आमी फेलियर जाता थोडे कितें जाता आमकां तेजे कडेन उपाय करून पर्यंत नजर लागला आसतली अशें कितें विविध कितें सांगतात तुमच्या गोश्टीर कितें जावना? ना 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 ते हांव मानना. पळय आमगे वास्तू म्हण पळयताय आनी कितें म्हण पळयताय प्रसाद म्हण लायताय पूण हांव तुका एक सांगता हांव लायता फकत प्रसाद कितें अशें एक एक देवाचे मनाचेर बावर दवरून एक प्रसाद जालो इतलेच मनांत दता आनी हांव सदमत हांव हेजे मुखार सक्सीड जातलोच म्हूण. कितें हे प्रसाद म्हणटा आमी घेताय तूं सदमशीत हे गाडया बोले ते आमगे ना ते आमगे घराण्याक ना ते आमकां नाच आनी हांव ते मानीत ना कळना. ती सगळी फोट कळना की थोडे हांव सांगता तुका अशे मनीस